पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्य मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. निर्गमना 22-23 वळ 25 अशे उतार म्हणटा. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हज्या मोगाचें न्हू दीस सुखरा आसूं एक आशिर्वाद आसूं बेसम आसूं कृपेचो जाल्लो जावं दी. माग्या जेजू बोळ्या आनी घालत्या काळजाच्या करकाळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें आमी मागोवंक म्हूण या सकाळीच्या वेळार या मागण्यात आमी भाग घेवन आसां. ताच्या उतराची सकत आमी अनुभव करता आसतना एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 आमकां अशें म्हणटा की तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची. तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची. एकलोच तो देव आमकां राखून व्हरचो सांबाळून व्हरचो हर एक दिसा आमकां वाट दाखयतलो. त्या खातीर तुमी अशे उसळणी करते आसात एवरी टायम खंयचे आयसाया 45:2-3 जायते फावटी तुमकां बाहेट आसा उसळणी केला. हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो सगळे दिसाचे पर्वत हांव समतोल करतलो. काश्यांच्या दारांची फूड करतलो लोंकडाचे आडमे मोडून उडयतलो. हांवच सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. हांवच सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. प्रत्येक आयसाया चॅप्टर 43 वर्स प्रत्येक तर म्हणटा 2 and 3 म्हणटा की तूं उदकांतल्यान पाशार जावन गेला रे ते उदक तुका बुडोवचें ना. तशेंच प्रत्येक उज्यांतल्यान तूं पाशार जावन गेला रे तो उसो तुका लासूंक शकचो ना. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. हांव तुजो देव तुका राखून व्हरता. हांव तुजो देव तुका सांबाळून व्हरता. कितल्या बासोणेच्या उतराचेर आमी पातयेणी दवरनासा. कितल्या बासोणेच्या उतराचेर आमी भरोसो दवरनासा. हर सकाळी एक बासोणी नियाळ्या. आज नियाळ्या ही बासोणी निर्गमनांत 22-23 वळ 25 एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची. तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची. आणि हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो. जेन्ना सर्वेस्परा देवाक तूं स्तुती करता आसतना सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मोनान सगळ्या तुज्या कुडीन सगळ्या तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी त्या देवाक सकाळच्या वेळा आमी अर्घ दिता आसतना स्तुती करता आसतना आराधना करता आसतना वाकणटा आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू ताची आशिर्वादां आमच्या खाणा जेवणाचेर दिसपडट्या ग्रासाचेर आमी वेच्या वाटेचेर सगळ्या आमच्या फुडाराचेर देवाची आशिर्वाद देवन येता. उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 आमकां अशें म्हणटा की अब्राहम तूं एक आशिर्वादीत जाल्लो जातलोय. हर एका भुरग्याचेर देवाच्या भुरग्याचेर देवाचो आशिर्वाद हर एका दिसा देव वतयता. त्या खातीर आमी निरंतरी त्या देवाक स्तुती करूंक जाय वाकणूंक जाय होगळसूंक जाय आराधना करूंक जाय. हर एक उठतना बसता आसतना प्रेज लॉर्ड हालेलुया अर्घा तुका महिमा तुका स्तुती तुका वाकणटाव दिनवासताव कंटिन्यू म्हणटे रव्या कित्याक देवाची उतराची सकत हर एका दिसा हर एका वेळा आमच्या काळजांत आमी अनुभव करूंक जाय. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणटा की तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमच्या तन पयस करतलो. जेन्ना तूं स्तुती करते सुम्या
म्हज्या मोगाच्यानो 93 इयर्सच्या एका बहिणीची टेस्टमनी तांच्या नात्रान दिल्ली टेस्टमनी अशी आसा की ब्रदर म्हज्या आजयेक प्रत्येक तरां कठीण ताप असलो कठीण 100 वयर ताप आनी आमी एका सुवात विलेजी गेल्ल्या आमच्या नानीक घेवन या आमच्या आजयेक घेवन त्या विलेजी गेल्ल्या थंयच्यान आमकां येवंक बारीक कश्ट पडले त्या वेळा त्या राती म्हज्या आजयेन म्हणलें उतार उडासा आमी सोम्याची स्तुती करया आमी सोम्याची स्तुती करता केदाळा तेन्ना तापाचो आत्मो तापाची सगळ्यात म्हणजे कुडींत भायर वेताली आमी सगळीं सांगाता म्हणल्या सुमार 18 जाणां आसली आनी त्या राती 11:45 वडत हालेलुया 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 प्रेज लॉर्ड थँक यू जीसस ग्लोरिफाय युअर नेम कंटिन्यू स्तुती केले विदीन 8 मिनिटांनी म्हज्या आजयेच्या आंगान घाम सुटलो आनी पळयतना ताप उणो जावंक रावलो सकाळी ती सुटसुडीत ती 5 वर उठोन तुमचे मागणे पळयता आत्ताय तुमचे मागणे पळयता तिका सुमार 38 वर्ड ऑफ गॉड ह्या उतर प्रायाचेर तिका उडास आसा ब्रदर तिका बायबल वाचूंक मेळना तुम्ही सांगले वर्ड ऑफ गॉड 38 38 वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू ती आत्ताय उसारते आसा म्हज्या मोगाच्यानो ह्या सगळं सांगाता म्हणून स्तुती करता आसतना त्या खातीर आमी उठता आसतना बसता न्हीद येता पर्यंत हालेलुया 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 प्रेज लॉर्ड थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस थँक यू जीसस म्हणटे रवया कित्याक तितल्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन पदव्यान भरता ना जाल्यार नाकार आत्म्याची पदवी आमच्या मोतीत हर एका दिसा काम करता परतून उतार आमकां अशें म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 20 अनेक प्रॉमिस वर्ड आमकां अशें म्हणटा की त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो तेन्ना पृथ्वीच्या सगळ्या पर्सां मदें तुमकां मान आनी कीर्ती लाभाशी करतलो तुमीच हे देखतेल्याक उलयता तो सर्वेस्पोर मान आनी कीर्ती हांव तुका लाभाशी करतलो तुजे निर्भागपण तुका पळोवन हसतल्याक जावं फुडें तुजी तकली आज सकयल घालीचें पडलां तुजे दुयेद्वारे तुज्या पुताद्वारे तुज्या कुटुंबांतल्या खंयच्या सांद्याद्वारे जावं फुडें रिणाद्वारे आज तुजी तकली सकयल घालीचें पडलां भिया नाकात म्हज्या मोगाचेर तो देव तुमकां वयर उबारता कित्याक आमी ताची भुरगीं त्या खातीर तो हे काल्वरचेर कुर्साचेर उमकाडलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हे काल्वरचेर तो उमकाडलो मात्र न्ही की आमच्या खातीर ताणें कश्ट दूख सोंसले त्या खातीर ह्या शुक्रार एवढा आसतना धैर्य साणी नासतना विस्वासी सोम्या लागीं विस्वासीपणी रावून हर एक दिसा त्या सोम्याक आमी उलो मारा परतून म्हणटा हांव तुमकां धैर्य साणी नाका विस्वासी सोम्या लागीं विस्वासीपणी रावून आमी ताका आराधन करया परतून म्हणटा धैर्य साणी नाका कित्याक प्रत्येकदा सगळो बायबल तुमी उक्तेगन पळया सगळो बायबल उक्तेगन पळया म्हज्या मोगाचेर देवान कोणाक सोडलें आसा हान्नाक सोडलें गे दानियेलाक सोडलें गे श्रद्धाक मेश आबेदनोगाक सोडलें गे तोबिताक सोडलें गे तोबियासाक सोडलें गे साराक सोडलें गे कोणाक सोडला प्रत्येकदा कोणाक सोडला सुसानाक सोडलें गे कोण्ण कितें देवान सोडूना म्हज्या मोगाचेर ताका उलो मारतल्या ताच्या थंय विस्वासी रावल्या ताच्या सांगता पवित्रपणान जियेल्ल्या हर एक दिसा ताणें ऊंच सुपारला लजेंक तांची तकली सकयल घालूंक दिवना ताच्या बदला तकली वयर वारूंक कृपा बळ सकत लाभयला सगळीं म्हज्या मोगाचेर एकडे दोळे धांपया आनी सगळीं त्या जेजू अर्घा दिवया त्या जेजू वाकणया त्या जेजूक स्तुती करया त्या होगळसया ह्या सकाळीच्या वेळा ताका अर्घा दिता आसतना त्या वाकणटा आसतना ताका दिनवासता आसतना ताची दैवी सकत ताची पदवी ताची कृपा ह्या सकाळीच्या वेळा आमी जाणेकले अनुभव करून घेतल्या वेळा वैष्णव्या जेजू Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. We worship and praise you, Jesus. अर्घा तुका जेजू महिमा तुका बापा तुका अर्घा बापा तुका स्तुती करता बापा तुका वाकणटा जेजू तुका दिनवासता जेजू तुका अर्घा दिता जेजू तुका वाकणटा पवित्र आत्म्या तुका अर्घा दिता पवित्र आत्म्या तुका स्तुती करता पवित्र आत्म्या तुका वाकणटा अर्घा तुका सुम्या जेजू वैसुम्या जेजू अर्घा तुका एकल्याक सुम्या जेजू
स्तुती तुका सुमिया जेजू वर्तन म्हणया अर्गा तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू अर्गा तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू वर्तन म्हणया हालेलुया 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 मोगाळा बापा या सकाळीच्या वेळा आम्ही तुका अर्घ दिता आम्ही तुका वाकणटा आम्ही तुका दिन वाजता आम्ही तुका होगळसिता सुमिया जेजू तुझ्या रगत या सकाळीच्या वेळा आमच्या जिविताच्या वळणोदी तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां नितळ कर आमकां सुटका लाभय आमकां सडवण लाभय आयचो दीस ह्या शुक्राचो दीस आशिर्वादीत कर बेसावानी बघ तुझी कृपा तुझी पदवी तुझी सकत आमची जिविता वळणोदी तुझी कृपा तुझी सकत तुझी पदवी आमची जिविता वळणोदी त्या तुझ्या उतराचे भरोसे दवर व शुक्राचो दीस आराम करता असताना सगळ्या सांगळेत सगळ्या बनगडीत सुटकाला पाहिजे जेजू मोगाळा जेजू व सकाळीचो वेळ वर्त वेळ जावन आसा वय बापा सासणी मोगान तुवें आमचो मोग केलाय बापा आवयच्या गर्भांत हांव तुवें आमकां विसरून काडलाय बापा वय बापा आज व सकाळीच्या वेळा म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजी जिबी संपूर्ण तुज्या हातांत दिता तुवेंच म्हाका चलोवन वरयची तुज्या कृपेन तुज्या दैवी सक्तेन तुज्या पदवेन आज तूं म्हाका बोर तूं म्हाका राखून व्हर आनी सांबाळ व्हर हांव भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना तुजी महान कृपा आनी सकत म्हजी जिवितां वाडोवन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता आमेन म्हज्या मोगाच्या प्रत्येक तरान हे सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमी आयकत आसतना फर्स्ट क्रोनिकल चॅप्टर 28 वर्स 9 फर्स्ट क्रोनिकल चॅप्टर 28 वर्स 9 की त्या सर्वेस्पर सगळ्या काळजाची तपासणी करता आणि मनांतली सगळी चिंतना तो जाणा परतून म्हणटा पळया की त्या सर्वेस्पर सगळ्या काळजाची तपासणी करता आणि मनांतली सगळी चिंतना तो जाणा तुझ्या मनात खंयची चिंता आसा ताका कळीत आसा मोगाचें न्हू एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता एक ल्हानशी काणी तुमी आयकता खरी एक दिसा ल्हानशी काणी एक दीस एक सुकणें आवय सुकणें तेका जाणा पिला घेवन कठीण वदाळाच्या वेळार कठीण पावसाच्या वेळार एक रुखा लागीं वचून विचारी लागले की रुखा म्हाका आनी म्हज्या भुरग्याक एक आसरो दिताय गे तूं तेकाच रूख म्हणालो गे बिलकूल म्हज्यान साथ दिना तुजी पिलां ल्हान आसात आनी तुका आनी तुज्या पिलाक म्हज्या ह्या रुखाच्या मुळांत आसरो दिवंक जायना आनी हे सुकणें उबले आनी कुशिल्ले ह्या रुखा लागीं वचून विचारले की पळय हांव आनी म्हजी पिलां ह्या वदाळाक सांपडटे आसात कठीण पावस येते आसा आनी कठीण वदाळ येवचेर आसा म्हाका आनी म्हज्या पिलाक एक आसरो दिताय गी सडनली तो मोठो रूख व्हडलो लांब रूख म्हणालो गे डोंट वरी तुमी आसरो म्हज्या रुखा मुळांत घ्या म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सुकण्यान गोट्यार बांदले आपल्या पिला उबेन दवरले आनी प्रत्येक तरान पावसाच्या वादळ वयर येते आसा पावस येवनच आसा तितल्याकू खंयच्या रुखान ना म्हणले तो रूख पाळा समेत उमटून सकयल पडलो आनी तेन्ना हे आवय सुकणें पळोवन त्या रुखाक म्हणटागी हांसत्या तोंडान व्हडल्या हांसून म्हणटागी तुवें म्हाका परच्या दिसा ना म्हणलें आज तूं उरोंक पावलें गी आज तूं उरोंक पावलें गी त्या दिसा हांव आसरो सोदून आयिल्ली पूण त्या वेळा म्हणून गी म्हज्या लागीं तूं आसरो दिवंक जायना वच आनीक आसरो सोद म्हणलें तुवें आज तुजी गत कितें जालें पाळा सुमेत हुमटोन सकयल पडलें आज तुजे लागीं कांयच ना ताकाच रूख ह्या आवय सुकण्याक हांसून म्हणा लागलो गी हांवें
कळीत आसा हांव पडटा म्हणून. हांवें तुका ना म्हणलें कित्याक म्हणून आज तूं म्हाका हें म्हणटाय म्हणून म्हाका कळीत आसा. आज तूं अशें म्हणटाय म्हणून म्हाका कळीत आसा. हांवें त्या दीस तुका नाका म्हणलें कित्याक म्हणल्यार हांव म्हातारो जाला, म्हजी पाळां लड्ड जालात, म्हणल्यार म्हजी पाळाय घट्ट रावूंक जायना आनी हांव पडटा म्हणून म्हाका कळीत आसलें. त्या खातीर तुवें आनी तुज्या पिलांनी म्हज्या मुळान पडून ह्या आवरांत उबोवन वचूंक नजो म्हण हांवें त्या दीस तुका नाका म्हणलें कित्याक कुशिलो रूख तरनो जावन आसा, घट्ट जावन आसा आनी थंय आसरो घे म्हणून हांवें जाय म्हूण तुका सांगलें तुज्या बऱ्यापणा खातीर. म्हज्या मोगाची न्हू ही एक काणी जावन आसा जिवितांत आमच्या अशें जावन आसा. पळय आज खंय गेलो तो त्या दीस म्हाका आदार दिवंक जावना. जांफ्रो ताणें आदार दिनातल्यात वरी तुज्या जिवितांत 10 पावलां तूं मुखार पावलय. जांफ्रो तुका जांफ्रो आज बॉम्बे काम दिवंक ना, वळखीच्या मनशान काम दिवंक ना, त्या खातीर तूं दुबाय पावले. आज घर बांदूंक लागलें, आज काजार जालें, 2 जाण भुरगीं जालीं तुका. जांफ्रो त्या दीस रिजेक्ट केल्लें, आज तुज्या जिवितांत उदरगतेक पावूंक आनीक वाट मेळ्ळी. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फावटी आमी चिंताव, आमची चिंतना इतली मुखार आसात की आमी हर एक कडेन नॅगेटीव चिंतचे. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा तो आसरो दिना जाल्यार अनेक आसरो देव तुका फावो करता. कित्याक ते आसरो दिवन तूं सांपडोवन चिपकोन पडटलें. जांफ्रो थंय आसरो मेळ्ळ्यात वरी कितेंय अवघड जावचें नासलें. त्या खातीर देवान त्या मनशाचे काळीज धारून केलें आनी तुका अनेक वाट दाखोवच्या खातीर थंय जावन उदरगतेक वेच्या खातीर. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका उडास आसा. प्रत्येक तरां 2 जाण इश्ट आसले. एकलो गेलो प्रत्येक तरां कॅनडा आनी एकलो गांवांतच रावलो. आनी हो इश्ट गेल्ल्या वेळार म्हणूंक लागलो की भिया नाका, कोणूय तुका आदार दिना, तूं आनी हांव बेस्ट फ्रेंड्स. जायते वर्सां आमी सांगत आसलें 100% हांव तुका कॅनडा व्हरतां. म्हज्या मोगाचे न्हू हे इश्टा कॅनडा वचूंक आनी एक चेडूं भेटलें आनी संवसार पळयलो, त्या चेडवाच्या मोगार पडलो आनी आपल्या इश्टाक विसरोन सोडलो. कितले मॅसेज केल्यार फोन केल्यार थोड्या वेळार रिप्लाय करचें ना जाल्यार तितलें कांय रिएक्शन दाखयनातल्या बरी जालो. आनी हर एक दिसा टेन्शना बसलो. फस्ट प्रत्येक तरां पडटा कन्वेन्शनाच्या वेळार हो तरणाटो आयिल्लो आनी म्हणूंक लागलो की ब्रदर म्हज्या इश्टाची इतली फातीणी हांवें दवरली की आज म्हजो इश्ट म्हजे लेगीत सारकें उलयना आनी ताचेर भरोसो दवरून आपूण एक दीस कॅनडा पावता म्हणून चिंतलें. वेता आसतना हांवें ताका 4 लाख रुपया म्हज्या मम्मी तावन घेवन दिले. ब्रदर आज म्हजो इश्ट म्हज्या सांगाता ना, आज म्हज्या इश्टान म्हाका सोडला. ब्रदर कितें करचें म्हाका कळीत ना. हांवें सांगलें भावा आज इश्टान सोडूंक वचून ह्या रिटेडीक तूं हांगा आयलाय, बट हीच रिटेड तुज्या जिवितांत अनेक वाट दाखयतली. म्हज्या 6 म्हयने दुबय गेलो तो. हे बिजनेस स्टार्ट केलो, त्याने पयले कामाक लागलो, बिजनेस स्टार्ट केलो. आज ताच्या हाताक घाल 8 जाणां काम करतात. एक फुडारी जावन आसा. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू इश्ट कॅनडा गेलो, आज मातशें गांवांत घर बांदून घेवंक जावना. बट हो भाव दुबय गेलो, आज प्रत्येक तरां व्हडलें स्लॅबाचें घर, तेच्या आवय बापाय संतोशान समाधानान विस्वास रितीन आज पळोवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जिवितांत हर येवचे कश्ट, त्या खातीर आमकां उतार अशें म्हणटा जफानिया चॅप्टर 3:20 त्या वेळार हांव तुका वाट दाखयतलो, हांव तुका वाट दाखयतलो. मोगाचे न्हू हर एक दिसा देवाचेर फातीणी दवरा. 3 वर्सां तूं सांपडलें म्हण टेन्शन घे नाका, 1 वर्सा तूं कश्टान पडलें म्हण टेन्शन घे नाका. तुज्या सोम्याचेर भरोसो दवर. आयिल्ले कश्ट तुज्या जिविताच्या उदरगतेक तो सोमी करतलो. आयिल्ले कश्ट तूं जिविताच्या उदरगतेक तो सोमी करतलो. तो सोमी तुका केदीच सांडून घालचो ना, तुका सोडचो ना. त्या खातीर केदाळाय दुसरां दुर्सा ते रावं नाका, दुसऱ्यांची कुडी करते रावं नाका. ताणें म्हाका केलें आतां तो भोगता पळय म्हणी नाका. कित्याक एक दीस तुजी वाट देवान उक्ती करची. त्या खातीर ताणें तुका रिजेक्ट केलें, फॉरगेट, सोड. हाणें तुका रिजेक्ट केलें, फॉरगेट, सोड. बट हो तुका केदीच रिजेक्ट करचो ना, हो तुका केदीच लोटचो ना. हो तुजें निर्भागपण पळोवन हांसून गम्मत येवमान रावचो ना. तुजें निर्भागपण पळोवन तुका वयर व्हरतलो जेजू सदांच तुज्या मदें आसा. तुजें निर्भागपण पळोवन सदांच वयर व्हरतलो तूं जेजू तुज्या सांगात आसा. मात्र न्ही बाये भावा तुजी तकली केदीच तो खाला करूंक दिवचो ना. त्या खातीर
कितेंय तुवें जिवितांत रिजेक्शन आयलां, कोणें तुका हेट केलां, तूं भिया नाका. तुजी आनी म्हजी नदर ओन्ली ह्या जेजूचेर. आमेन. एक घडी आमचे दोळे धांपया. संपूर्ण रितीन ते जेजूच्या हातान आमचे काळीज, आमचे मन, आमची जिबी समर्पित करया आनी मागया ह्या घडये. मोगाळा जेजू, हो सकाळी वेळ हांव तुज्या हातान दिता. जायत्या फावटी म्हाका कोणें वायट केलां, म्हजें कोणें नांव पाड केलां, म्हाका कोणें अन्याय केला, म्हाका कोणें सकयल घालां, तांच्या विशयान नाकासल्ले चिंतून आसा, नाकासल्ले चिंतून आसा. वैसम्या जेजू, आज हांव तुका अर्घ्य दिता. आज हांव तुका स्तुती करता, हांव तुका वाकणटा. कित्याक आज तुका कितेंय शिकोवन आसाय, आज कितेंय शिकोवन आसाय, आज तुमकां हे शिकयते आसाय जेजू. कोणें म्हाका आज म्हज्या घरचेक पावना, कोणें म्हाका वायट केलां, आज ती कश्टान पडला, वयर जाला, तांचे खातीर हसन आसतना, या तांचे विशीं नाका जाल्यार म्हणनासतना तांचे खातीर मागूंक आज कृपा बळ सकत लाभय. मोगाळा जेजू, तुज्या हातान समर्पिता. आयुश्यांत आसत्या खातीर, वेंटिलेटर आसत्या खातीर, मरणाचे तणीर आसत्या खातीर, लास्ट स्टेजर आसत्या खातीर, वळवळटल्या खातीर, कश्टांतल्या खातीर, सलवणी अनुभव करून घेतल्या खातीर तुका कळयतला. तुज्या भुरग्यां खातीर कोणाची विजा रिजेक्ट जाला, कोणाची विजा आयला वसूंक जायना, कश्टान आसा, ते जण एकल्या बाबडा तुज्या मुखार मारता. कोणाच्या फुडारान स्टॅक जाला, कन्फ्यूज जाला, देदस्पर जाला, तूं तांच्या खातीर अनेक वाट उक्ते करतलो. सुमी सोडबंदा जीवदातर जावन आसा. आमेन. मोगाचें उडास दवरा. आज 4 वाट्यो तुज्या खातीर बंद जाला जावं, आनीक हायवेस तुज्या खातीर तुजो देव उक्ते करता. परतून म्हणटा 4 वाट्यो तुज्या खातीर बंद जाला जावं, तुज्या खातीर ओपन हायवे देव उक्ते करतलो. त्या खातीर विश्वासी सोम्याक सदांच आमी आराधना करया. प्रत्ये आज 2:45 to 4 o'clock विशेष आराधना खाळान आसतना मागया. सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो घोव भायरेन काम करनासलो. त्या वेळार ताका कठीण हृदयान दूख आयली आनी ताणें गांवाक येवचें पडलें. आनी त्या वेळार तांणी धाकटेल्या लागीं टेस्ट करून पळयतना ताका कार्डियाक सर्जरी जायचे म्हणून सांगलें. तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया अध्याय 17 वाक्य 9, माथेव अध्याय 15 वाक्य 19, एझेकिएल अध्याय 30 आनी 6 वाक्य 20 आनी 6 हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली. मात्र न्ही सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून आपल्या घोवाच्या बऱ्या भलायके खातीर मागून आसली. आनी तिच्या घोवाचे कार्डिओवॅस्क्युलर सर्जरी बऱ्यान जावन तो परत पाटी बायरनाक ताच्या कामाक शाबीतायेन पावल्ल्या खातीर ती देवा काळसंतावन अर्घां दिता. तशेंच तिची दुसरी साक्ष आसा. तिचे 8 वर्सांचे भुरगें कठीण तापान कश्टोन आशिल्लें. कितले वखद केल्यारी ताप उणो जायनातलो. त्या वेळार तिणें कंटिन्यू देवाचे उतार उसारूंक सुरू केलें. इसाइया 40:1 वाक्य 10, कीर्तन 40:1 वाक्य 3, लूक अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 8 तावन 30 आनी 9. तशेंच ती सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली आनी आपल्या धुवेच्या बऱ्या भलायके खातीर मागून आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिच्या धुवेचो ताप सुटलो आनी देवान तिच्या धुवेक बरी भलायकी दिल्ल्याक ती देवा काळसंतावन अर्घां दिता आनी देवाच्या उतरांत बोळ आनी सकत आसा म्हूण सांगूंक ती संतोष पावता. आनी परत एक पावटी ह्या दोनी उपकारां खातीर ती देवा काळसंतावन अर्घां दिता. अर्घां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या घोवाक पांयांक गँग्रीन जाल्लें आनी धाकटेरान तो पांय ॲम्पिटेट केल्लो.
थोड्या दिसा उपरांत ताचो आनीक पांय इन्फेक्शन जालो आनी डाक्टरान म्हणलें तो पांय एम्प्युटेट करचे पडटलो म्हणून. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार इसाया अध्याय 57 वाक्य 19, जेरेमाया अध्याय 17 वाक्य 14, कीर्तन 30 वाक्य 2. हे देवाचे उतार ती कुटुंबाच्या मागण्यान कुटुंबादारासोवे कळनासतना 7 फावटी उसार नासली. तशेंच दोनपाराच्या आराधना वेळार ती दिंबयेर पडोवन तिच्या घोवाच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली. आनी उपरांत ती डाक्टरा लागीं गेल्ल्या तवळ डाक्टरान म्हणलें गँग्रीन आतां बरें जावन आयला आनी ताचो पांय एम्प्युटेट करचो गरज ना म्हणून. आनी देवान केल्ल्या उपकारा खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तिची आनीक साक्ष आसा. तिचो पूत ताचें शिकप जाल्या उपरांत वायट संवयांक वळख जाल्लो. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार धर्मदुतांची कृत्या अध्याय 4 वाक्य 12, कीर्तन 140 वाक्य 7, कीर्तन 140 वाक्य 7. हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली मात्र न्हय, दोनपाराच्या आराधना वेळार तिच्या पुताच्या मोन बदलावण जावचे खातीर ती मागोन आसली. आनी देवान तिच्या पुताक मोतीक उसवाड दिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तिच्या पुताक बरें काम दिल्ल्याक आनी ह्या दोनी उपकारा खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.